नॉमिनेशन फॉर्म फिल करपा खातीर आमचे असंख्य कार्यकर्त्या सकट आयज आमी हांगासर आसात। आयज आमी भारतीय जनता पार्टीन 22-23 वर्सां सामकें हिरिरीन काम केलें आनी आमकां अपेक्षा आसली की आमकां पार्टी आमची खंय तरी दखल घेवन आमकां पार्टी तिकेट दितली। आमी दावेदारी केल्ली, पण आयज पर्यंत आयज लास्ट डे नॉमिनेशन फायल करपाचो, तरी सुद्दां पार्टीन आमची खंयच दखल घेतली ना। त्या खातीर आयज हांवें रिजायन दिवन, भारतीय जनता पार्टीचे रिजायन दिवन आयज हांवें इंडिपेंडंट म्हाज्या असंख्य कार्यकर्त्यांनी म्हाका फोर्स केल्या खातीर आयज हांव इंडिपेंडंट फॉर्म भरपा खातीर हांगा हाजीर आहा। टिकेट दिल्या पळय तो पन्नो कार्यकर्तो न्हू, तो आदलो झेडपी न्हू, झेडपी तेकाच दिल्या न्हू, तेका दिल्या बरोबर, पण तेंच्या पेक्षा म्हाजे जो हांव कार्यकर्तो 23 वर्सां आयज काम करता, म्हणजे आमी खंय ना खंय तरी पार्टीच्या हितूनसून आमी खंय तरी चिंतलेलें की आमकां आमची कार्याची दखल घेवन आमकां खंय तरी पार्टी तिकेट दितली म्हणून। झेडपी बसलेले आसली बरोबर, पण अशें न्हू की आमी कार्य ह्या पक्षा खातीर झटोन हांगासर पक्ष हें करपाक वयर काडपा खातीर आमी खूब राबले, पण आयज पर्यंत म्हाका सादो आमच्या अध्यक्षान सादो आफोन सुद्दां व्हेलो ना की बाबा तुजें कितें म्हणणें काय म्हणून। जिल्हा पंचायत कविता किरण कांदोळकर, आयज पार्टेन आमची कांयच दखल घेतली ना। जो आमदार तेंच्यांनी हाडलेलो हांगसर पार्टेन आपली खुर्ची गट करपाक म्हणून, पूण तो आयज खंय तरी आमचे मदीं इंटरफियरन्स जाता। पार्टेन जेन्ना मिटींग घेतलेली तेन्ना पार्टेन सांगलेलें की ना, संघटना ही किरण कांदोळकर फुडें व्हरतलो आनी तुमी भारतीय जनता पार्टी सगळी फुडें व्हरतली, पूण आयज तेंच्यांनी आमकां खंयच कांय थेयल्लें ना, कांय दखल घेवंक ना, आमची कमिटी काडलेली नासली, कांय ना। आमी पार्टेक सांगलेलें की फॉर्म भरता आमी म्हणून, आमकां इंट्रस्ट आहा, पूण पार्टेनू हेचेर कांयच घेतलेलें ना। आमदार जेन्ना घेतलो तेंच्यांनी काँग्रेसीचो तेन्ना मोठ्या मनान आनी काळजान किरण कांदोळकरान तेंचें स्वागत केलें की आपूण बाबा पार्टेन तेका वेलकम करता म्हणून, पूण त्याच मोठ्यापणान आयज तेणें तरी आमकां पाठिंबो दिल्लो जाल्यार आयज खंय तरी तें आमकांय दिसपाचें की भारतीय जनता पार्टी ते फुडें व्हरता, पूण आयज ती फुडें व्हरपाची पार्टी उरलेली ना, ती थंयच तेंच्यांनी उरली, ती थंयसरूच। तेच्या खातीर आमी पार्टेन आयज मेरेन आमी रावली, हो टायम मेरेन रावली की पार्टी आमकां सपोर्ट करतली अशें म्हणून, पूण ना केल्ल्या कारणान आमी राजिनामा दिलो आनी इंडिपेंडंट हे फॉर्म आमी भरले। आनी कार्यकर्त्यांचो आग्रह आसलो की ना बाबी तूं फॉर्म भर, आमकांय पळोवंक जाय पार्टी खंय तरी आसा आनी कितें करता पळय ती। तुमकां दिसता की बीजेपीन तुमचो विश्वासघात केला अशें? तशेंच जालें न्हू तें, आनी कितले कार्यकर्ते ते बरीसर आमी रावली की ते कितें करता पळय तें पळोवपाक, पण तेंच्यांनी ना इन्फॉर्म करता, ना आमकां कांय कळयता, फॉर्म भरले, त्या खातीर आमी राजिनामा दिलो। आनी बरोबर कार्यकर्त्यांनी बी राजीनामा दिल्लो आसा कोणी? कार्यकर्त्यांनी ना, कार्यकर्त्याचे म्हणणें असलें की आमी थंयच रावतले आनी आमी झगडे मारतले, आमी सपोर्ट इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट करतले, कित्याक तांकां कसलेच कन्सर्न करूंक ना पार्टी। तुमकां तिकीट वगळून परत दुसऱ्याक दिले, खंय कमी पडले तुमी, कितें दिसता तुमकां? तो आमी खंय कमी पडले पळय ते पार्टी नेतृत्वाक दिसले आसतले आमी खंय कमी पडले आसतले। आमी खंयच कमी पडोंक ना। आमी हो मतदारसंघ ज्यांच्यांनी 2017 हारयलो अशेंच म्हणया, त्या लोकांक भारतीय जनता पार्टीन जेन्ना 10 काँग्रेसचे आमदार घेतले, आमी मोठ्या काळजान तेंचे स्वागत केल्लें आनी अशें दिसतालें की आमी सगळे मेळोन वांगडा भारतीय जनता पार्टीचें काम फुडें व्हरतले। पूण आयज खंय तरी आमकां पयले सुवातेर हो जो आयज आमदार आहा थिवीचो, हेणी पयले सुवातेर आमच्या कार्यकर्त्यांक छळपाचो प्रयत्न केलो, आमची असनडची पंचायत उडोवपाचो प्रयत्न केलो, पूण तेजी कर्मां मागीर तेकाच कळोन चुकली। आनी अशें बारीक आमच्या कार्यकर्त्यांक खुबसो प्रेस करपाक लागलो, खुबसो सतावपाक लागलो। ताका लागून खंय तरी आमी पार्टी कडेन हेंची कंप्लेंट केल्ली, पण पार्टीन कांयच दखल घेतली ना। तेज्या उपरांत आमी तिकेटीची मागणी केली की हे फावटी कविता कांदोळकराक इच्छा आहा वचपाक झेडपी इलेक्शनाक कोलवाळ, तेन्ना तिका तिकेट दिवची। आनंद तेमकार जो आहा आमचो, हो कितलोसोच पोरनो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आहा, हेणेनूय आपली इच्छा जाहीर केली, पार्टी कडेन तिकेट मागली, पार्टी अध्यक्षा कडेन, पार्टी नेतृत्वा कडेन तिकेट मागली, पूण खंय तरी म्हाका दिसता आयज सगळे आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, हांव अजूनय म्हणटा आमी भारतीय जनता पार्टी, सगळे असंख्य जे हांगासर कार्यकर्ते आहा हे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आहा। भारतीय जनता पार्टीची थिवीन जी संघटना आसली 2017च्या पयलीं, ही अजूनय आमचे वांगडा 99% आहा, हे हांव ठामपणे सांगूंक शकता। पण फाटल्या फावटी जेन्ना कॉन्टेस्ट केल्ले पळय झेडपी, तेन्ना तुमीच ताका सपोर्ट केलो ना, तुमीच नांव सजेस्ट केल्लें त्यांनी? सगळे लोक जाणा आमीच सपोर्ट केल्लो, आमीच कॅन्डिडेटांक सपोर्ट केल्लो, पण कांय गोश्टी तेंच्यांनी चुकीच्यो केल्ल्या कारणान खास करून कोलवाळ झेडपीन जो गांवकारांचो प्रश्न आहा, कोमनिताचे जमीन जी आहा 20,000 जमीन बळकायली,
हेचो फटको आमकां फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां भोगचो पडलो. ह्यो अश्यो खुबश्यो गोश्टी आहा. खुबश्या कार्यकर्त्यांनी नेगेटीव म्हाका जेन्ना रिपोर्ट दिलो तेन्ना आमी आनीक तांकां सपोर्ट करप म्हणजे हें चुकीचें जातलें. किरण बाब, कविता आणि आनंद बोथ हॅव रिजायन फ्रॉम बीजेपी. तुम्ही Yeah. रिजायन जाल्यार आमी कित्याक रिजायन जातले? आमी बीजेपी. आमी रिजायन जावंक ना. आमी कोणूच बाकीचो एकूय कार्यकर्तो रिजायन जावंक ना. जेणी कोणी फॉर्म भरला कविता आनी आनंद टेमकार हे दोन रिजायन जाल्ले आहा आनी एज अ इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून तेंच्यांनी नॉमिनेशन भरलेलें आहा. तुम्ही तांकां सपोर्ट करता रायट? 100% भारतीय जनता पार्टीची संघटना जी आहा थिवी मतदारसंघान ही संपूर्ण संघटना आमी ताका सपोर्ट करता. यू आर रेडी दॅट बीजेपी वील टेक डिसिप्लिनरी एक्शन ऑन यू? ते मागीर पार्टीचेर डिपेंड. वांकडेपण आसलें वो कितें आसलें ते कॅन्डिडेटाचेर आसलें. बाकीचे आमचे पार्टीचेर कांयच ना. आमी पार्टी अजूनय आमी भारतीय जनता पार्टी हेच्या फुडें आमी ही पार्टी थिवी मतदारसंघान फुडें व्हरतले. आमी सगळे मेळोन व्हरतले. तुम्ही म्हणतात सर की तुम्ही पक्षानूच आसात, पण पक्षान इनडायरेक्टली तुम्ही बंडूच पुकारतात दिसना आमकां पक्षा विरोधात? ते पक्षान ठरवचें. आमी अजूनय भारतीय जनता पार्टीचे आमी 2007 उपरांत जेन्ना सदानंद तानावडेचो पडाव जालो, वाऱ्यार सुटलेली भारतीय जनता पार्टी आमी ह्या किरण कांदोळकरान सगळ्यांक घट धरून 2012 आमी तिकेटूय मेळयली आनी तेन्नासून आमी आतां 2007 ह्या पक्षाक काम करता आनी असंख्य कार्यकर्ते म्हाजे पयलींसूनय करता. सो पार्टी सांबाळपाचें काम थिवी मतदारसंघान आमी केल्लें आहा. सो पार्टी तशें एक्शन बिक्शन कांय घेवचें ना. म्हाका अशें दिसना. पार्टी आमच्यात थोड्या दिसांनी सहमती जातली पार्टीची आमच्या. किरण बाबा, लास्ट एक विचारता, तुम्ही जर ते दोन्ही आतांचे जे झेडपी दिवंक नासले बीजेपीन आनी कोण दुसरे दिल्ले जाल्यार तुम्ही सपोर्ट करतले आसले? 100% करतले आसले. दुसऱ्यांक जर दत्ता रेडकराक दिल्ली जाल्यार हांव सपोर्ट करतलो आसलो. आमी हे उलोवप जाल्ले आमचे. दत्ता रेडकराक दिल्ली जाल्यार हांव सपोर्ट करतलो आसलो. योगानंद गांवसाक दिल्ली हांव सपोर्ट करतलो आसलो. विश्वनाथ क्लबाक दिल्ली हांव सपोर्ट करतलो आसलो. पण अशी परिस्थिती जावपाक तुम्ही कोणाक ब्लेम करता? तुमचो ऑर्गनायझिंग सेक्रेटरी तुमच्या गांवचो, प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी इज ऑल्सो फ्रॉम थिवी. कोणाक ब्लेम करता तुम्ही अशें जावपाक? सद्या म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी आमचो ऑर्गनायझिंग सेक्रेटरी आमचो जालो, थिवीचो जालो, अध्यक्षय आमचो जालो, पूण पार्टीन असंख्य लोक आहा. आयज असंख्य लोक आसलेल्या कारणान बारीक बारीक गोश्टी आसता. हांव सद्या कोणाक ब्लेम करिना. हांव थिवीच्या आमदाराक ब्लेम करता जो जबरदस्ती आमच्या पार्टीन घुसलेलो आहा आनी सगळे आमच्या पार्टीची वाट लायता. ह्या निलकंठ हळर्णकाराक हांव ब्लेम करता. हे सगळे घडपाक निलकंठ हळर्णकार. पार्टीक हांव ब्लेम करिना. पार्टीचो मोग, पार्टीचो आशिर्वाद, पार्टीच्या नेत्यांचो आशिर्वाद, खास करून सदानंद तानावडे, सतीश दोंड आनी बाकीचे असंख्यची संघटना आमची गोंयभर हेंचो आशिर्वाद ह्या दोनूय कॅन्डिडेट वांगडा आसतलो हांव अशें जाहीर करता. सो काँग्रेसाचे 10 जाण येवन बीजेपीन जॉयन जाले, ही चुकीची धोरण कशी दिसता तुका? माझ्या मतदारसंघान तरी ते चुकीचें धोरण.